After MLA Wenzy Vigas statement praising CM Pramod Sawant, here come Congress MLA Alton D. Costa. Listen what he likes to say. I meant to say that if Congress was in ruling, then we could have done much more works. My statement is being twisted. I will be forever with Congress. Quepem MLA Alton D. Costa. Goa Today News is showing you both videos of Alton D. Costa. उंगली से क्या घी निकलने तो टेढ़ा मोटा है नो इसको मैं ते भाषण क्या मानसो था इनको कौन गेला you agreed to it I put a lot of pressure on you and he could give us this what for me I have nothing to hide I होरे त्रास केल देगा अंतरास केल म्हणा आज आमची पंचायत मिळी सगळे माती बिती सगळे बंद केली नाले ना म्हणून चालला रोड ही बंद करू म्हणून सांगितले I had to stop all that and then the ONGC I'm grateful to the chairman of ONGC so we got this so आता जे बेसिक नीड्स आमगेले केपेकर आहे ते म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर सरकार सर तुमगेलो बीजेपी सरकार आहा हांव काय म्हणा सर सोदतालो म्हाका जायतो बट मुखार मागीच वया सो गुड्याचे चोडी बरी काम जाता आसतली सो हांव म्हणटा ऑपोजिशन हांव इतलें काम जाता रुलींग आयले कितलें जाता तें चोय तुमी सो सर जातोय मातशें आमकां हे काम आमगेले मतदारसंघ करपाक तुमचे स्पीच जाल्या उपरांत खुबशी कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट जाले की तुम्ही बीजेपी जॉइन जाता काय म्हणून अशें क्लियरिटी दिता तेजेर म्हाका दिसता तो कॉन्ट्रोवर्सी जावपाचें इतलो प्रश्न येना हांवें म्हगे भाशणान कितें सांगिल्लें कित्याक ऑपोजिशन आसोन हांव इतली काम कोता रुलींग आसल्यार कितली काम जातालीं आय डि नॉट से बाबा बीजेपी रुलींग आसतलो आनी काम जातली म्हण आय मेड अ जनरल स्टेटमेंट ऑपोजिशनार रावन हांव इतली काम कोता आनी समज रुलींग आहलो कितली काम जातालीं फुडें आमगे काँग्रेसा सरकार रुलींग आहलो जाल्यार कितली काम जातालीं म्हगेली दीस वॉज माय स्टेटमेंट बट कितें मागीर ते सुया जायते कडेन ते तोड मोड करपाक आनी कितें दाखोवपाक सी आय एम अ डेडिकेटेड काँग्रेसमॅन आनीक म्हाका दिसता की दुसऱ्यान कोणें असो विचार करचो बाबा आमी बीजेपीन तरी वचपा आहले जाल्यार आमी तेन्ना कोण 8 जाण गेले तेन्ना वयताले आमगे विचार क्लियर आहा आमी देवा भिवपा मनीस आनीक जेन्ना लोकांन आमकां निवडून हाडय डेफिनेटली आमी 5 वर्सां आमगेली आहाय ती आमी काँग्रेसा बरें रावतले हेजे मुखारय रावतले दॅट इज नो दोन वस्तू नाय वी आर काँग्रेसमॅन आनीक मेन म्हणल्यार कितें जो स्टेटमेंट आशिल्लो ऑपोजिशन आसोन इतली काम जालें हांव रुलींग आहल्यार कितली काम जाताली दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट रुलींग असो अर्थ कितें बीजेपी रुलींग आहलो म्हणलें रुलींग आहल्यार कितले काम जाताली दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट सो आय मेंट टू से दॅट सो मिन्स रुलींग आहल्यार कितें तरी पावर आसपाचें गोवर सरकार सुबेज काम जाताली आय डि नॉट से बीजेपी रुलींग आहलो म्हणलें रुलींग आहल्यार स्टेटमेंट सारको आयकपा जाय आहलो लोकांनी ओके बीजेपीन जॉइन जावपाचो प्रश्न कांयच ना कांयच ना इफ इट वॉज देर हांव तेन्ना वयतालो मरे आतां कित्याक रावपा एकलो केस वयतलो जाल्यार आनी 2 जाण मनीस आनी एकलो मनीस वचपा प्रश्न ना आनी वचपाचोय ना दॅट इज आउट ऑफ द वे थँक्यू सर